नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, वेरेंच्या म्हणजे बेती वेरेंच्या लोकांनी कॅसिनोच्या विरोधात सरकाराक धमकी दिल्या आणि कॅसिनो कंपनीकूय म्हणजे डेल्टीन ह्या नावाची जी कंपनी आसा आणि जाचे सादारण 160 मीटर लांबीचे असे महाकाय जहाज म्हणजे शीप जी वेऱ्या समुद्र किनाऱ्याचेर सध्या नांगरून दवरुपा खातीर ट्रेजिंग चालू आसा ताच्या विरोधात सगळे गांवकार बेतींचे गांवचे लोक हे कॅसिनोच्या विरोधात उबे रावल्या. तांचें म्हणणें मुळातच मांडवी न्हंय हे कॅसिनोच्या बोटी खातीर आणि त्या बोटींक सपोर्टींग ज्यो बाकीच्यो ल्हानसान बाकीच्यो बोटी आसा ताका लागून पुराय मांडवीचे जो गोळो सध्या जो आवळोवपाचें काम त्या कॅसिनो कंपन्यांनी सुरू केला. तातूंत ह्या जर बोटीची भर पडली 160 मीटर म्हळ्यार प्रचंड अशी म्हणची पडटली आणि ती सुद्दां रिप्लेसमेंट आसा ताची जी ओरिजिनल जाच्या जाग्यार ती आतां बोट येतली म्हणजे ताचें रजिस्ट्रेशन दुसऱ्या पयलींच्या बोटीच्या नांवार जातलें. ती बोट ल्हान आशिल्ली आणि जी आतां तिच्या जाग्यार जी बोट येवपाची आसा ती प्रचंड म्हणजे महाकाय अशी ती कॅसिनो बोट, जाका लागून पुराय जो वेरेचो किनारो आसा ताचेर मोठ्या प्रमाणात अफेक्ट जातलो आणि ताका लागून थंयची जी मासेमारी आसा जी थंय फिशींग आसा किंवा बाकीचे जे उद्योग आसा किनाऱ्या वयले ताचेर मोठ्या प्रमाणात थंय परिणाम जातलो. गांवचे लोक प्रत्येक गोश्टीक आतां विरोध करता. कॅसिनो ही आतां मेरेन पणजे सायडीन कॅसिनोच्या विरोधांत आवाज जातालो. जेन्ना रायबंदर एक कॅसिनो व्हरपाचो यत्न जालो तेन्ना रायबंदरकार उठले आनी ताणें विरोध केलो आनी ताणें सरकाराक दूद शिकयली. उपरांत आतां वेरेच्या बाबतींत जें कितें घडपाक लागलां तें तर हें सरकार लोकां खातीर आसा काय कॅसिनो कंपन्यां खातीर आसा असो प्रश्न पडपा इतली सध्या साटेलोटे सध्या सुरू आसा. मुळात कॅसिनो उद्योग हो इलिगल आसा. लिगल करपाचो मदीं यत्न जालो पूण ज्यो बोटी उब्यो आसा मांडवी न्हंयत त्यो इलिगली उब्यो आसा. ताका प्रत्येक 6 म्हयन्यान सरकार एक्सटेन्शन दिता आणि जे खातें हे सगळे फॅसिलिटेट करता तांकां जी फॅसिलिटी दिता तें मुख्यमंत्र्याच्याच अंडर आसा. तें गृह खातें आनी ताका जोडून जें जनरल एडमिनिस्ट्रेशन आसा तें खातें आसा. अशे तरेन कॅसिनो कंपन्यां खातीर खात्याची खातीं ही मदत करपाक कंपन्यांक आनी तांकां फॅसिलिटी दिवपाक ही तत्पर सज्ज आसा. आतां हे जालें सरकाराची बाजू. सरकाराक तातूंतल्यान एक जो लिगल रेवेन्यू आसा तो काही कोटी मेळटा आनी प्रत्येक वेळार सरकार तो जो रेवेन्यू येता ताचे कडेन बोट दाखोवन सांगता की कॅसिनो ह्या वेवसायांतल्यान राज्याक मोठ्या प्रमाणांत रेवेन्यू मेळटा. आतां कॅसिनोचो रेवेन्यू हो कितलोय जरी मेळ्ळो तरी राज्य चलोवपाक इतलो हो मोठो ना आनी कॅसिनोच्या इलिगल म्हणजे इलिसीट जाका आमी म्हणटा अनैतीक पयशांतल्यान समजा जर राज्य चलोवपाचें जालें जाल्यार काही वर्सां पयलीं जी बायणां वेश्यावस्ती आशिल्ली ती तरी सरकारान कित्याक काडली. निदान थंय कोण तरी गरीब लोक आपले पोटा खातीर तो धंदो करताले आनी तातूंतल्यान ती जगताली आनी तातूंतल्यान तांची रोजी रोटी चलताली. तांच्या पोटार ह्या सरकारान मारल्या नैतीकतेचो सगळो एक अवडंबर आदी एक गाजावाजो करून की आमकां वेश्यावस्ती गोंयान नाका, आमकां वेश्यावस्तींतल्या पयशांचेर आमी जगना, सरकाराक तातूंत तो रेवेन्यू अजिबात नाका अश्यो खुबश्यो गजाली सांगल्यो आनी बायणाची वेश्यावस्ती मोडून उडयली. इश्टानो, फुडें वचचे पयलीं एक म्हत्वाची सुचोवणी. आमी न्यूज गोवा चॅनल हो गोंया आनी गोंयकारां खातीर सुरू केल्लो. ताका तुमी दिल्लो मोग हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आतां खंय तरी आमकां आर्थीक दृश्ट्या स्थिर जावपाची गरज आयल्या. तुमच्या मदतीची गरज आसा. आमी एक जॉयन बटन तुमकां थंय सकयल दिलां. ताचे 3 ऑप्शनां आसा. तातूंतलें एक खंयचें ऑप्शन जें तुमकां जाय तें तुमी क्लिक करा आनी ह्या चॅनलाक तुमी मदत करा. तशेंच तुमचो मोग आनी तुमचो आशिर्वाद हो असोच फुडें कायम उरतलो अशी आस्त बाळगून आमी चॅनलाचें काम ह्या फुडें इतल्याच विश्वासान व्हरतले हें तुमकां उतर दिता. मोडून उडयली, तांकां बेघर केले, तांकां खंय तरी तांकां ताचे रोजी रोटी जी कितें ती कमयताली आनी जगताली ताचेर ह्या सरकारान पांय दवरलो. आनी आतां
हो जो जुगार आसा, जुगार हो गोंय म्हणजे खंयचोय मनीस जो संस्कारी मनीस आसा, गोंयकार आसा किंवा भारतीय आसा, तो जुगार हो सदांच अनैतीक मानता. आतां पर्यंत आमच्या महाभारतांत सुद्दां जुगाराचो जो विशय आसा, एका जुगारा वयल्यान येदें मोठें रामायण आनी महाभारत घडलें अशें आमी सांगता. पूण तोच जुगार हो आयज सरकाराक रेवेन्यू दिता, हे कारणा खातीर सरकार ताका डिफेंड करता आनी सगळे तरेच्यो फॅसिलिटी दिता. पूण ह्यो फॅसिलिटी कोणाच्या जिवाचेर, कशाच्या बदल्यांत, कित्याच्या बदल्यांत ह्यो फॅसिलिटी सरकार तांकां दिता असो प्रश्न आतां सतत कितलींशीं वर्सां आतां लोक विचारपाक लागल्या. ही फॅसिलिटी ही फक्त सरकारी रेवेन्यू पुरतीच मर्यादा आसा काय आनी तातूंतल्यान कोणाचे कितें फायदे आसा हो प्रश्न आसा. आनी आमी ह्या पयलींच्या व्हिडिओंत सांगलां की सकयल्यान जो सामको सकयलो मनीस आसा, जो प्रशासनान जाचो संबंध कॅसिनो कडेन आसा, जे अधिकारी, तो वयर मेरेन टॉपा मेरेन ह्या कॅसिनोंतल्यान फायदो उठोवपी प्रत्येक लेवलाचे लोक आसा. आनी सांगता आसतना जॉब म्हणून सांगता, जॉब मेळटा लोकांक गोंयकारांक म्हणून सांगता, बाकीच्यो सगळ्यो खूब गजाली सांगता, खूब लोक ताचेर डिपेंड आसा म्हणून सांगता. पण प्रत्यक्षांत जेन्ना जर गोंयकार हो कॅसिनो कडेन कितलो संलग्न आसा की गोंयकाराचो ह्या कॅसिनो कडेन पोटाच्या दृश्टीन कितलो संबंद आसा असो म्हणून जर एक हिशोब मांडलो, तर थोडे टॅक्सीवाले जे भाव आसात ते जर सोडले जाल्यार बाकीचो जो रोजगार आसा हे सगळे भायले लोक कॅसिनोनी घेवन आसा. आतां जेन्ना कॅसिनो आमी म्हणटा तेन्ना मांडवी न्हंयत आतां सद्या 6 कॅसिनो आसा. तातूंतले 3 कॅसिनो म्हणजे जहाजां ही डेल्टिन कंपनीची आसा. जयदेव मोदी ताचो मालक आसा. आनी वेऱ्यां जो येता, वेऱ्यां जो कॅसिनो आतां जे शीप मोठें, जे जहाज मोठें बांदपाचें जाला, म्हणजे जहाज रेडी आसा, फक्त ड्रेजिंग करून, कारण ते थंय किनाऱ्या मेरेन वचना, कारण थंय रेंव आसा आनी बाकीचीं खडकां आनी बाकीच्यो गजाली आसा. सो थंय खणून भितरल्यान खोदून थंय खोली तयार करप आनी तें जहाज व्हरून थंय परमनंटली उबें करप हो सगळो डाव आसा. पूण वेरेकार ताच्या विरोधांत ठामपणान उठल्या. सरकार एक करता, म्हळ्यार पयलीं तांणी कॅसिनो जहाजां ट्रान्सफर केली, म्हणजे एकाच्या जाग्यार दुसरे हाडले, पयलींचे कडेक काडले, सायज वाडत गेली प्रत्येक पॉयंटाचेर आनी प्रत्येक पावलाचेर. आनी आतां जर अशी सरकाराची हें आसा की ताका परमनंटली थंय परमिशन दिवप आनी थंय ते उबें करून तातूंतल्यान जो कितें रेवेन्यू मेळटा तो रेवेन्यू घेवप. आतां हें कित्याच्या बदल्यान, जसो प्रश्न हांवें विचारला ह्या पयलीं, गोंयकाराक सद्या पणजी सिटींतल्यान जेन्ना तो मिरामारच्यान तो बस स्टँडार वता, थंय उब्यो केल्ल्यो सगळ्यो गाडयो कॅसिनोच्या ते लायनींत, तो कॅसिनोची ऑफिसान रस्त्या मेरेन आयल्या, थंय तांणी जे थंय हे उबे केल्या, कमानी उब्यो केल्या, तो रस्त्यार पावल्या, थंयच्यान सरळ तांणी ज्या तरेन सगळो डिजायन आनी हें केला, आतां जो डॅक बांदला, म्हणजे जाका आमी टर्मिनल म्हणटा, जो बांदला तो नेमको कोणाचो असो सुद्दां एक प्रश्न आसा. कारण थंय बीग डॅडीचो एक मोठो बॅनर आसा थंय लायला, सो दिसपाक अशें दिसता की तो बीग डॅडीचो म्हणून. आतां तो जर बीग डॅडीचो जाल्यार इतल्या प्रायम जागेचेर जी कॅपिटल ऑफ पोर्टाची जागा आसा थंय बीग डॅडीक इतलो मोठो टर्मिनल बांदपाक कोणें परमिशन दिलें हो प्रश्न आसा. जर तो सरकारी आसा जाल्यार थंय बीग डॅडीचें नांव कित्याक? बॅरिकेड्स जे आसा सिटींत सगळे ते कॅसिनोचे बॅरिकेड्स कित्याक? सगळे कडेन म्हणजे जणू काय कॅसिनो गोंय चलयता आनी कॅसिनोंतल्या पयशांतल्यान गोंयची गोंयचें ट्युरिजम फ्लरीश जाला असो जो एक मॅसेज दिवपाचो सरकार यत्न करता, तें कितें? म्हणजे कॅसिनो कंपनी सांगता आनी सरकार तकली हालयता. कॅसिनो कंपनी मागता आनी सरकार ताका फॅसिलिटीज दिता. कॅसिनो कंपनी मागता म्हूण किनारो सगळो तांकां काडून दिता सरकार आनी तो खोदून दिता, म्हणजे जे थंय मोठे जहाज सुद्दां थंय पावपाक जाय अशे तरेची ही फॅसिलिटी. हे कित्याच्या बदला? हो पयसो जो आसा तो फाटीं विजय सरदेसायान एक आरोप केल्लो, ताचें म्हणणें कॅसिनो म्हणल्यार कांय जाणांचे ATM कार्ड जाला म्हणून, ते खंय कॅश जाता म्हणून. आतां जर कोणाच्या तातूंत इंडिविज्युअल फायदो आसा जाल्यार ताणें गोंयच्या जनतेक वेठीक धरपाक जायना. तातूंतल्यान जे लोकांचे जे हाल जाता, मांडवी जी प्रदुशीत ज्या तरेन जाता, मांडवी ज्या तरेन सगळो तो थंयचे गार्बेज आनी बाकीचें जें सांडपाणी आसा तें जे मांडवींत पडून ती मांडवी दुशीत जाता, ताची भरपाई कोण दितलो? ते परत रेक्टिफाय कोण करतलो? मांडवीचे जे जीव आसा
म्हणजे ताजे थंय नुस्तें आसा आनी बाकीचे सगळे जैवीक संपत्ती आमी जाका म्हणटात ती जी बरबाद जाल्या थंयच्यान, ती ताची जी नासाडी जाल्या ताची भरपाय कोण करतलो? हे क्रिमिनल पद्दतीचे हे सगळे साटेलोटे आसा. आनी सरकार अशें दाखयता की सरकार हे मुद्दाम असले हे हाडटा रेवेन्यू वाडोवपा खातीर आनी लोकांचें कल्याण करपा खातीर. हातूंत लोकांचें तर कल्याण कांयच ना आनी रेवेन्यू मेळटा ताचे वयल्यान काय राज्य चलपाची शक्यता ना. सो अशे वेळार लोक हे विरोधाक उबे रावता. वेरेकारांनी धमकी दिल्या ते पनीर घेवन थंय वता ज्या जाग्यार ड्रेजिंगाचें काम चलता आनी तांणी सांगलां आतां की हातूंतल्यान कायदो आनी सुवेवस्थेचो प्रश्न निर्माण जातलो. आमी कायदो हातांत घेतले. जर हें थांबलें ना आनी जर हें शीप जे जहाज जर थंय उबें रावलें फाल्यां आनी थंय जर वेवसाय सुरू जालो जाल्यार आमी ओगी रावचे ना. आमी कायदो आनी सुवेवस्था हातांत घेतले. सुवेवस्थेचो आमी प्रश्न निर्माण करतले आनी सरकाराक बुच्च शिकयतले म्हणून. तातूंत पणजेच्या वाटेन आमदार बाबूश मोन्सेराताचेर लोकांचो राग आसा. मोन्सेरातान सांगिल्लें की जर निवडून आयलो जाल्यार 100 दिसां भितर आपूण कॅसिनो मांडवींतले जी जहाजां आहा ती काडटलो. बाबूश मोन्सेरात निवडून आयलो. मागीर थंय गेल्ल्याचेर ताणें तें थोडें नाटक केलें. ताचेर मागीर केसी घालपाचें नाटक कंपन्यांनी केलें, कॅसिनो कंपन्यांनी, आनी कॅसिनो थंयच आसा. म्हणजे बाबूश हो आतां तर सरकारांत आसा. मागीर ताका थंयच्यान कॅसिनोचे जहाजां भायर काडपाक आडायता कोण? काय बाबुशांनी तांचे कडेन साटेलोटे जोडल्या? काय बाबुशाचे भितर कितें इंट्रस्ट आसा? असो प्रश्न आतां लोक विचारपाक लागले. पयर मिनेझीस बागाजांत एक सभा जाली पणजेकारांक कॅसिनो नाका म्हणून आनी त्या सभेक खूब लोकांनी उपस्थिती लायली आनी ताका कडाडून विरोध केलो कॅसिनोक की एकदां हे सगळे कॅसिनो मांडवींतल्यान काडा आनी उडया म्हणून. आनी तांणी आरोपूय केलो सरकाराचेर की हातूंत सरकारांतले कांय लोकांचे वेस्टेड इंट्रस्ट आसात आनी ते कॅसिनो फॅसिलिटीज दिता फक्त लोकांच्या जिवाचेर. ट्रॅफिकाचो प्रश्न निर्माण करता, प्रदुशणाचो प्रश्न निर्माण करता आनी कायदो आनी सुवेवस्थेचोय प्रश्न तातूंतल्यान निर्माण ते करता असो तांचो आरोप आशिल्लो. फर्दिन रिबेलो हांचो जो लढो आसा किंवा हाची जी चळवळ आसा इनफ इज इनफ, त्या चळवळीन जे 10 पॉयंटाचे चार्ट तयार केल्या तातूंत कॅसिनोचो एक विशय तांणी प्रामुख्यान घेतला. सो येता त्या कांय काळांत कॅसिनोचो विशय हो पणजी पुरतोच उरचो ना. तो बेती आनी बाकीचे जे आडेकडेचे जे गांव आसा थंय मेरेन तो पावतलो. ना जाल्यार तरी सुद्दां कॅसिनो कंपन्यांनी कोस्टल भागांत सगळ्यो जमनी आनी कशे तरेन विकत घेतल्या आनी त्या जमनीचेर कसो कब्जो केला ते सगळ्यांक आतां खबर आसा. बांबोळी सायडीक ही प्रायवेट आतां जागाच उरली ना. कॅसिनो कंपन्यान सगळ्यो पट्ट्याचे पट्ट्या किनारपट्ट्यो आपल्या ताब्यान घेतल्या, त्यो विकत घेतल्या. फर्दिन रिबेलोन हांगा आदी एक स्टेटमेंट केला, इम्पॉर्टंट स्टेटमेंट आसा. ताचें म्हणणें की एक जी बोट ज्या डिस्क्रिप्शना सकयल रजिस्टर जाता ती बोट परत तिचें लायसन दुसऱ्या बोटीक ट्रान्सफर जावपाक शकना, तिची सायज वाडपाक शकना आनी ते बोटीच्या नांवाचेर परत दुसरे कॅसिनो येवपाक शकना. मनोहर पर्रीकाराचें एक धोरण आशिल्लें की जशी जशी बोट ती वता तिची वॅलिडिटी सोंपता तसो तसो एक एक कॅसिनो मांडवींतल्यान वतलो अशें ताणें सांगिल्लें. आनी त्या तरेन म्हणून 6 म्हयन्यांनी तांकां एक प्रोविजनल परमिशन दिवपाची एक तरतूद आशिल्ली. ती तरतूद सरकार अजिबात पाळना. सरकारान ताचेर कांयच केलें ना. आतांचें तर सरकार प्रत्येक इल्लिगल गजालीक सपोर्ट करता अशी एक सादारण परिस्थिती आसा. तातूंतल्यान चिंबलचें आंदोलन उबें रावलें, तातूंतल्यान आतां मिराबागाचें आंदोलन लोकांनी उबें केलां, तातूंतल्यान वेरेंचे लोक आतां उठल्या. त्या पयलीं आनीक अनेक कडेन लोक आतां प्रत्येक कडेन उबे रावता आनी सरकाराक आनी सरकाराच्या धोरणाक आनी सरकाराच्या प्रकल्पांक विरोध करता. कॅसिनो हाची आतां तातूंत मोठ्या प्रमाणांत भर पडल्या. वेरेंचे लोक संतप्त जाल्या. स्थानीक आमदार जो केदार नायक आसा ताचेरय लोकांचो आतां राग व्यक्त जावपाक लागला. केदार नायकाचो ह्या कॅसिनोक सपोर्ट आसा काय कितें अशे तरेचे प्रश्न आतां लोक विचारपाक लागल्या. कारण जो मनीस पयलीं कॅसिनोक विरोध करतालो, जो मनीस पयलीं लोकां बरोबर उबो रावतालो तो आयज खंय, ताचो आयज कित्याक विरोध ना असो प्रश्न विचारून संशय व्यक्त केला की हाचेय तांचे बरोबर सटेलोटे आसा काय कितें. सो अशे तरेन कॅसिनोचो विशय सद्या तापपाक लागला. कॅसिनो आनी गोंयची जी नितिमत्ता पयलीं BJPन मोठ्या नितिमत्तेच्यो गजाली सांगिल्ल्यो. जुगार आमकां नाका, जुगारांतल्यान येवपी पयसो सरकाराक नाका, आमी तो घेवचे ना, आमी ते अशे तरेन तो बंद उडयतले आनी अशे तरेन आमी बुद्द शिकयतले.
थंय मशाल मिरवणुकी गेल्यो, मशाल ताजेर मोर्चा काडले कॅसिनोचेर आनी शेवटाक कांयच ना, सत्ता मेळ्ळी, एका रातीन सगळीं धोरणां बदल्लीं. कॅसिनो आसा थंयच आसा, किंबहुना मोठ्या प्रमाणांत कॅसिनो आतां मांडेवीत चलता. पयलींच्या सरकाराच्या काळांत जितले मोठे नाशिल्ले ताच्या परस 2 पटीन 3 पटीन मोठे सायजी वाडल्या कॅसिनो जहाजाच्यो आनी वेवसायूय मोठ्या प्रमाणांत सुरू जाला. अनेक इल्लिगल गजाली थंय आतां सुरू जाल्या. सगळ्यांत म्हत्वाचो जो विशय आसा आनी लोकांक जो त्रास करता ते मांडवींतले प्रदुशण आनी रस्त्या वयली ट्रॅफिकाचो एक समस्या लोकांक जी दर दिसा झेलची पडटा आनी सहन करची पडटा. पुलीस कांयच करना. जो पुलीस तालांव दिवपाक थंय वता ताचेर एक्शन जाता, ताका थंयच्यान उबारता, तेजी गुटली भायर मारता. अशे तरेन सरकारच आपल्या लोकांचेर जे कायदो पाळपाक सोदता तांकां सुद्दां कायदो पाळपाक दिना, अशी आयची परिस्थिती आसा. होम डिपार्टमेंट हें मुख्यमंत्र्या कडेन आसा, कॅसिनो फॅसिलिटी हेंच डिपार्टमेंट सगळें दिता. म्हणून सगळ्या ह्या गजालींचो आतां रोख हळू हळू मुख्यमंत्र्याचेर आतां वचपाक लागला. लोक संतप्त जाल्या. हळदीन रेबेलोचें आंदोलनूय त्या दिशेन आतां मोठ्या प्रमाणांत काही एक्शन करपाच्या तयारीन आसा. वेरेंचे लोक आसाच आनी गोंयचे लोक आतां हळू हळू आपले जे विरोध आसा ते व्यक्त करपा खातीर पणजेच जमपाक लागल्या. कॅसिनो हें एक ताजें म्हत्वाचें कारण आतां थारतलें अशें दिसपाक लागलां. इश्टानो, आमी हांगा थारता. आमचे विचार जर तुमकां योग्य दिसता, खरें दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची ह्या विशया वयली मतां कमेंट बॉक्सान तुमी नोंदयात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.